सातत्यात पळयता की गोंयांतले जशे गोंयकार हो संयमी आसा त्याच बरोबर आमचे पुलिसूय बी थोडेशे संयमी आहा. लोकांक पळयता आसतना एक माणुसकीच्या दृश्टिकोनातून पळयतात. लोकांक थोडेशे म्हणजे कारण गोंय हें ल्हान आसा, 3 डिस्ट्रिक्टांत आसा, खातीर प्रत्येक गोंयकाराक प्रत्येक पुलिसूय वळखता आनी आपल्या सरावंडिंगांतल्या मनशाक सहसा त्रास जावचो न्ही म्हणून तो आपले थोडेशे पाशियस काडटा जे मूळ गोंयकारा कडेन आसा. बट कोणी अशें समजचें न्ही आनी पुलिसेक कन्सिडर करचो न्ही. हांव परत एकदां सांगता, आय हॅव गिवन द फूल पावर टू माय पुलीस. हेन्सफोर्थ पुलिसान जर एक्ट जावचें पडलें आनी विशेष करून पुलिसांच्या जेन्ना आंगार येता तेन्ना पुलीस वगी रावचे ना. हांव परत सांगता आनी आय एम गिविंग फूल पावर टू देम. एक्ट ऑन दॅट, एक्ट ऑन दॅट. हें सहन करून घेवचें ना आनी घेवं नाकात आनी घेवपाची गरज ना. म्हजें सरळ म्हणणें आहा, इट इज युअर ड्युटी टू प्रोटेक्ट द पीपल. आनी जर लोक अशी डेअरिंग करता आसत जाल्यार लोकांक आपले पुलिसींग दाखोवपाची गरज आसा आनी ते पुलिसींग दाखोवपाची आतां वेळ आयिल्ली आसा. म्हजें सरळ म्हणणें आसा आनी ते पुलिसांनी दाखोवचेंय पडटलें आतां.